22 दीस जावन गेले. फोंड्या मतदारसंघातल्या मुर्डी खांड्यापारच्या लोकांक फावा तशें उदक मेळना. कशे बशे 1.5-2 वरां उदक येता, पूण प्रेशर नाशिल्ल्यान उंचाये वयल्या वाठारांत उदक पावना. देखून खांड्यापारच्या लोकांनी तिडक उक्तायल्या. PWD कडेन पंच अभिजीत गावडेन कागाळ केल्ली, पूण कांयच फायदो जालो ना. लोक सांगतात ओपा सावन सुमार 5 किलोमिटरांचेर ट्रीटमेंट प्लांट आसा. तो पणजी तिसवाडी वाठाराक उदका पुरवण करता, पूण थळाव्यांकच उदक मेळना. उदकाचो दुसरो कसलोच स्रोत ना आनी म्हणून ते आनीक चाळवल्यात. म्हयन्याचें बिल उगडासान फारीक करतात. तितलेच उगडासान उदक कित्याक धाडिनात? लोकांचोच हो प्रश्न. म्हाका म्हणल्यार आमकां 3-2 आमगेलो टायमींग उदक येवपाचो. 3-2 म्हळ्यार आमकां उदक येता अशें जाता. प्रेशर मातसो येता, मागीर उदक ना. आमकां इतली लागीं 2 मिटर हांगच्यान कनेक्शन 2 मिटर आसा सुद्दां आमकां उदक येना. कांयच ना. येयलें जाल्यार बारीक हांगच्यान भरून तितले वयर भितर व्हरचें पडटा आमकां घरान. केन्नाच्यान इफेक्ट जाता तुमकां? आतां म्हाका 20 दीस जाले. आमकां सगळे बायलां म्हाका ना. थोडे येना ना. कितली आसा घरां हांगा? कितली इफेक्टेड आहा घरां? म्हाका दिसता 50-60 आसतली घरां. ही वयली लायनी सगळे उदक येत, ह्या लायनीच्यान येता. उदक येना ना. सो आतां कितें मागणी कितें आसा तुमची? मागणी म्हळ्यार आमकां उदक दिवपाचें मेन म्हणल्यार. उदक जायना आमकां सगळ्यांक. उदक आतां खावपा पिवपाक उदक ना भुरग्यांक. कशें दिवपाचें? जेवण कशें करपाचें? कपडे धुता म्हळ्यार बाबा 4-4 दिसा कपडे पावसूय बीन ना. पावळेचें उदक धरून भुरग्याक कपडे कितें धुतले कितें करतले म्हळ्यार. पिवपाक मेन उदक ना. कितें करपाचें? आनीक दुसरो सोर्स काय ना तुमकां? ना. आमकां आनी कांयच ना. बांय ना लागीं, कांयच ना. उदक ना जाल्यार एकदां मिनरल वॉटर पिवचें पडटलें, नाल्यार टँकरी हाडून ते हाडून. फक्त ह्या उदकाचेर, नळाच्या उदकाचेर? नळाच्या उदकाचेर डिपेंड आहा. हांगासर आसा जी वॉटर प्लांट जो आसा ओपा, तो सामको जवळ जवळ 4 किलोमिटराची 4-5 किलोमिटर आसा. तरी तुमचेर हो इफेक्ट? हय. उदक मेळना ना. बरें, उदक सोडटा तो तरी सारको रेग्युलर सोडटा? सोडलो सोडून गेल्लो दिसता आमकां, पूण उदक येना ना. आनी ताका आमी क्वेश्चन केल्ले. बिल येता? हय. बिल येता? हय. 200-200 बिल येता. 200-300 अशी बिल आसता आमकां म्हयन्याची. येता. हय. पूण उदक येना? ना. 2011 सावन उदकाचे हाल सोंसत आयल्यात. कागाळी उपरांत मेळटात सुखी आश्वासनां. 50-60 घरां आसात. पंच वांगड्यांनी कागाळी केल्यो, तरी कांयच फायदोच जालो ना. आयकात थळाव्यांचे उतफर्के. आम्ही एप्लिकेशन दिल्यार ती रिप्लाय काय दिवना. PWD रिसिव्ड कॉपी आसा. थंय गेल्यार सांगता पळया अशी वर्सां जाली. 2011च्यान प्रॉब्लेम. फक्त आठवड्याक 3 दीस उदक दिता, 2 वरां, तेय म्हणून उदक येना. आमी करपाचें कितें? घरां हायटीचेर आसा तुमची? उंच पडटा न्ही, रस्तो सकयल उरता. ते म्हणटा टँकर धाडटा. टँकर धाडून आमकां फायदो कितें आहा? घरां उंच. टँकर धाडला तुमकां? धाडून फायदोच ना. कसलोच फायदो ना. उदक वयर चडना. कोण पळोवपा तरी येता? ते तुमी कंप्लेन केल्या? कोणूच येवना अजून. हें कितें चल्लां? पंचायती सांगलो तुमी? पंचायत सुद्दां वचोन सांगलें की तेंगेले प्रॉब्लेम सॉल्व कर म्हणून. हय कितें आहा? कांय ना. लास्ट आमी 2011सून ही कंप्लेन दीत आसा की वॉटरा लागून अजून पर्यंत तेजो कांय सोर्स मोक्ष लागना. फक्त आमी पावटी मारून येता. सगळे आश्वासनान मेळटा करया म्हणून. कितलींशीं वर्सां जालीं. डागांक गेल्यार 1-2 दीस एक दीस उदक सोडटा, मागीर आसले तशेंच परत कितली पूण पावटी मारपाची. आतां लास्ट टायम ZP एका इलेक्शनाक तेन्ना येयले तेन्ना दारां म्हणपा तुमकां टाकी बांदून दिता फॉरेस्टरांक वयर. आमकां हांगा उदक चडना, ती टाकी खंयची भरतली? तुमी येवन पळयत ना. कोण येयी जे आसून पळोवपा प्रॉब्लेमूच सॉल्व जायना. आतां आनी कोण प्रेशर म्हणटा सोडीत ना जाल्यार उदक आमकां आठवड्यासून 3 दीस सोमार उदक खंयचे ओपाचें तुमकां? हय. इतलें आतां 6 किलोमिटर आसा आमकांच उदक ना. इंडस्ट्रींक कशें 24 वरां उदक मेळटा आनी आमकां गांवच्या लोकांक कित्याक अशें जाता? 2 किलोमिटर तुमकां ओपा प्लांट आसा? 200 किलोमिटर धर. 100 किलोमिटराचेर धर ओपाचें उदक. आख्ख्या गोंया उदक सप्लाय जाता ओपासान. आनी गांवच्या लोकांक उदक ना.
इंडस्ट्री आसा इंडस्ट्रीन 24 वरां उदक अशें मेळटा आनी गांवच्या लोकांक कित्याक ना हांगा उदक पयलीं येतालें पयलीं येतालें म्हणून अशी हीच परिस्थिती आमी घर बांदतना आमी टँकरीन उदक हाडून घर बांदलां तेंच्यांनी उदक दिवूच ना आमकां आनी येवपाचें उदक येयना आतां तुमकां मात्तूय येना उदक आतां आमकां ते 3 दिसांनी आयलें जाल्यार तुका एक वर आयलें तो सुद्दां बारीक प्रेशर ते टाकयो भरना आमच्यो आनी कित्याकूच उदक पावना आमी आतां पावसाचें उदक भरून वापरता सद्या उदक खंयचें खाता तुमी आमी सद्या उदक वेळ पडल्यार हेतून एक झर आसा थंयचें हाडटा नाल्यार पावसाचें म्हाका जाय मेन एक बालदी भरपा आमकां सादारण 20 मिनटां लागता 20 लिटरची बालदी भरपा 20 मिनटां लागता अशें असो प्रेशर हो प्रेशर येत ना तुमकां प्रेशर येत ना प्रेशर ना वॉल चड पयस हांगासर बसयले तेणी वाल ते वॉल सोडनाक ते आतां कितें करता म्हणून कोण जाणा तो विचारल्या उदक सोडटा विचारले क्वेश्चन केला आपण सोडतो म्हणटा तुम्ही जे इकडे उलया